आनी एक बरो दीस आज ती वता ताका बरी उमेदीन आसा आमी सगळ्यांक मेळून आयले आनी जरी आमकां टायम शॉर्ट मेळ्ळो तरी पूण आमी ट्रेनी ट्रेन तर घालीच आमी पूण 18 बोगी आशिल्ल्यो त्यो आज 21 बोगी आमी केल्यो म्हणजे 5 स्लीपर आशिल्ल्यो 5 एडिशनल दिल्यो अशें करून आमी जाता तितलो तांकां बरें म्हणजे तांकां साधन सुविधा बऱ्यो दिवपाचें आनी बरे भशेन ती वचून येवपा सारकें आमी केलें ट्रेन टायमींग 9 केल्ली ती रातची केली येवपाची सो अशें खुबशें आमी केलें पूण आमचे कडेन खूब शॉर्ट टायम आशिल्लो पूण आमी तांकांय चिरून दिलां आनी आमी आमच्या परीन नॅक्स्ट जेन्ना ही हें येतलें म्हणजे दुसऱ्या वर्सा तेन्ना एडिशनल ट्रेन्स घालून म्हणजे एक 10 दिसाच्या गॅपार एक दीस हॉल्ट जाता अशी पळोवन म्हणजे तांकां सगळ्यांत बरें कशें थंय देवाचें दर्शन जाता अशें पळोवपाचो आमचो प्रयत्न आसा दादी बाब खंय तरी तुमी एक रिक्वेस्ट केल्ले रेल्वे जी लास्ट लास्ट ट्रेन जाली हय आमी एक्स्ट्रा ट्रेन म्हणजे एक ट्रेन पयली आशिल्ली वेलंकर एक सोमारा वताली सो ती पावनाशिल्ली सो आमी एक एडिशनल ट्रेन विकाक एक आसची म्हणून आमी मागल्या आनी दुसरें म्हणल्यार वास्को टू मड्रास म्हणजे चेन्नय पयली ट्रेन चालू आशिल्ली ती बंद आसा ती बी परती एक्टिवेट करची म्हणून आमी एक मागणी केल्या दाजी बाबा खंय तरी एक लास्ट ट्रेन जी आसा ती खंय तरी लेट भायर सरची आफ्टर द हें मीस म्हणजे मेमोरँडम दिल्लें ताजें बी कितें जाल्लें आसा म्हणजे पयलीं कशें जालें की पयलीं आमी 3 दिसांच्यो ट्रेन सांगतकूच त्यो सगळ्यो अप्रूव जाल्यो पूण मागीर खंयचे तरी तुमीच प्रेसान नजरेक हाडून दितकूच आमी इमिडियटली DRM-ांक बरयलें आनी DRM-ान ती डेट टायमींग पसून चेंज करून सकाळीं 9 आसलो तो रातचो 9 सो आमदार दादी सरकार ताका थँक्यू म्हणटा की तेणें आयज जे वेलंकर इल्ली ट्रेन आयज फ्लॅग ऑफ केल्ले आसा ही बरी गजाल की आमचे गोंयकारांक आमच्या वास्कोकार स्पेशली आमच्या मर्मगांवकारांक की आयज वेलंकर ट्रेन तेणें वचपाक हें केल्लें आसा म्हणून इतलीं वर्सां केन्ना जावंक नासलें पूण आयज वयल्यान ट्रेन आमी म्हणजे वास्कोकारांक मडगांव हांगा वयचें पडटलें मडगांव पूण आयज सगळ्यांक वास्कोच्यानूच वचपाचें तेणें सगळ्यांक वेवस्था केल्ली आहा म्हणून ताका हांव थँक्यू म्हणटा फाटल्या खूब टायमान आमकां वचपाक मेळूंक ना हे पडात पळय जायतोच लोक आमी वचपाक आसले आनी फाटल्या सांगले आयकल्ले TV-चेर आमकां आमच्या सरान अनावंस केल्लें सर दादी दादी सालकर अनावंस केलें म्हणजे आपूण एक ट्रेन घालता आनी सरान ती ट्रेन घातली ताका आमकां खूब बरें पडलें आमी सराक देव बरें करूं म्हणटा आनी हेंच तेणें आमकां लागून आनीकूय ट्रेन घालची आमचो आनी खूब लोक येवचो आसा ओके थँक्यू नांव विचार रोमाल्डो फॅन ऑल द गोवन्स एंड कम्युनिटी वेल एज नॉन कॅथलिक सगळे एकदम हॅप्पी आसा बिकॉज हे 3 दीस जे त्रास नविना दिसांनी पळय त्रास जाताले बिकॉज ट्रेन स्टार्ट जावन आमचे ते सगळे प्रॉब्लम सॉर्ट आवट जाला बिसायड्स दॅट आनी विदीन 2-3 मंथ्स आमी मागला रिप्रेजेंटेशन दिल्ले आहा टू द स्टेशन ऑथॉरिटी दॅट आमकां विकान एकूच जी ट्रेन आसता ती विकान 2 करची म्हणून इट इज व्हेरी व्हेरी इम्पॉर्टंट बिकॉज जे वयता त्याच दिसा तांकां परतून येवचें पडटा सो जरी तरी ट्रेन आनी एक जाली विकान 2 जाले जाल्यार लोकांक सगळ्यांत 1 वा 2 दीस रावून परतून येवपाक एक सोय मेळटलो सो वी थँक MLA दाजी बाब because he has taken the initiative and all our Catholic brothers and sisters will come forward for this special cause. चड खुशाल आयज आनी चड करून आयज आमचे MLA दाजी साळकाराक हांव देव बरें करूं म्हणटा कित्याक हो तेणे इनिशिएटीव घेयलो म्हूण आयज हें सगळें जावपाक पावलें आनी जो कोण आयज वेलंकनी वचपाक माडयेक नोवेनाक आनी फेस्ताक भायर सरला तो बरे भाशेन पावूं आनी बरे भाशेन पोत्तून येवं ही आमची मागणी